देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें, पूण आखेर करूंक ताच्यान जावना. वय एक मनीस बुन्याद घालच्या पयलें, घर बांदच्या पयलें तो बसून चिंता, आपणा तावन हें साध्य गी म्हणून बसून पयलें चिंता. ताच्या उपरांतच बुन्याद घालता. जर तर बुन्याद घालना तें आखेर जायना जायत जाल्यार मनीस ताका खेणटात. तशेंच झूज करूंक येता आसतना 10,000 सैन्य काणयोन 20,000 सैन्याक आमी चलोवन वेताव म्हणून थंयसर एक राय चिंतीत जाल्यार खंडीत जावन तो चलवता. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, आज क्रिस्तांव जिणेंती. आज आमी क्रिस्तांव जाल्याव, क्रिस्त हांव जाल्याव, पूण क्रिस्त जायचे जाल्यार खंडीत पयलें बसून तूं चिंत म्हणून सांगता. वय ही शाती तुजे थंय आसा गे. खंडीत आमचे तावन हें करूंक साध्यच ना. एक क्रिस्तांव जिणें, जेजूचें जिणें जियोंक आमच्यान साध्य ना. पूण जेजू क्रिस्त आमकां आलोचन दिता गी, वय हांव तुज्या सांगाता आसां. ताच्या पवित्र आत्म्याक आमकां ताणें पाठयला. त्या क्रुसाच्या मरणा मुखांतर आमी केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरताव. तवळ आमी जेजू क्रिस्ता थंय एक जाताव. पोरणें तें गेलें, नवें तें आयलें. कितें तें नवें? पवित्र आत्मो. आनी पवित्र आत्मो एकच एक आलोचन दिता गी, घे तुजो कुरीस आनी जेजूचो पाटलाव कर. वय घे तुजो कुरीस. आपणाकच इन्कार करूंक कुमोक करचें पवित्र आत्म्यान जावन आसा. जर तर आपणाचो कुरीस घेनासतना जेजू थंयसर आपणाकच इन्कार करिनासतना आवय बापाय जावंक पुरो सकड सांडल्या करीत म्हळ्यार तांकां सोडून वचचें न्हय बगर ती चिंता करिनासतना हांव जेजूक सेरवारलो, म्हाका जेजू क्रिस्तान मोलाक घेतलां, म्हाका थंयसर ताणें मोग केला, म्हजो मोग केला, ताच्या रगतान म्हाका धुवन नितळ केला. हांव मोलादीक जावन आसा. असलें चिंताप आमचें थंय हाडून येवचेंच पवित्र आत्म्यान जावन आसा. देखूनच थंयसर पयलें वाचप म्हणटा, तुमकां एकच एक रीण आसूं दी, एकच एक रीण, मोग करचें रीण मात्र आसूं दी म्हणून. वय आज आमकां खंयचें पुरा रीण आसा. ह्या संवसाराक आमी लब्धतना जायत्या रिणाक आमी वळख जाता. पूण जेजू क्रिस्ताचें एकच एक रीण, मोग करचें रीण जावन आसा. एकामेकाचो मोग करचें रीण सोडून दुसरें खंयचेंय ऋण आमकां ना भाव भयणीनो, आसूंक नजो. कित्याक जेजू क्रिस्तान आमची सगळीं पातकां आमचे भितर असलें रीण, तें पाताक म्हणलें रीण ताच्या कुडीर काणयोन ताणें तें रगतान मोल दिवन तें सकड संपतलें म्हणून ताणें रीण फारीक केलां. आज म्हाका आनी तुका रीण एकच जेजू खातीर जियोवचें रीण. ह्या कुडीच्या सैमातावन ताचे पासून जियोवचें रीण सोडून दुसरें खंयचेंय रीण ना आमकां. वय कित्याक म्हळ्यार ही कूड ताणें मोलाक घेवन जाल्या, वय आमचें सगळें ताणें फारीक करन ताणें मोलाक घेवन जाल्या आज एक घडी बसून आमी चिंतया भाव भयणीनो, म्हजे वरवीं साध्य गे. वय खंडीत साध्य ना. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, हांव एक मजतदार तुका दितां आनी तो मजतदार तुका कुमोग करतलो. वय तो मजतदार दुसरो कोणीय न्हय, बापाचो आत्मो, जेजू क्रिस्ताचो आत्मो तो जावन आसा, पवित्र आत्मो जावन आसा. आनी ती आलोचन, बापाची आलोचन आमकां कळीत करून दिवचो मात्र न्हय, आमकांच इन्कार करूंक आमकां तो कुमोग करता. आनी जेजूचो कुरीस हळू आनी तें सुलभ तें जिवीत आमकां जियोंक पवित्र आत्मो प्रेरण दिता. आमेन.